हाय हॅलो सकडांक म्हजे प्रणाम. तुम्ही सकड कशी आसात? कित्याक म्हळ्यार आमी आनी आमची बरी आसात, तुमी आनी तुमचे कशे आसात म्हण विचार. सो व्हिडिओ स्टार्ट करतेत आसा. थोड्या दिसा आदीं हांवें एक बंटवाळा फिरगजेचे मडंकाप बंटवाळा फिरगजेचे एक व्हिडिओ केल्लो. म्हाका म्हळ्यार हांव थंय एक मरणाच्या मिसा गेल्लो. मस्त खुशी लागल्या म्हाका ते एक आल्तार ह्या इगर्ज पळोवन. म्हळ्यार ते मस्त कुटुंबां आसात, तरी एक आयतारा जावं दी शेनवारा जावं दी ते मस्त मिसां करन. म्हळ्यार आतां म्हजें एक कशें गे म्हळ्यार म्हजें ओपिनियन कशें गे म्हळ्यार कोरोडाची इगर्ज जाय गी. इगर्ज धाकट्यासून फिरगज घरां मस्त एक बऱ्या माया मोगान आसल्यार इगर्ज व्हडले जाय गी म्हणलें एक म्हजी एक क्वेश्चन घेतालें हांव विचार नासता. सो तशेंच ते एक व्हिडिओक तुमी बरे रिस्पॉन्स दिली म्हाका. तशें थोडे म्हाका फोन कर, थोडे म्हाका कमेंटा मुखार सांगूंक लागली आग्रार एक आनीक फिरगज आसा थंय एक वचून पळया म्हूण सांगून. सो तशें हांव एक फ्री टायम करून आग्रार फिरगजीक गेलो. मस्त सोबीत फिरगज म्हाका मस्त खुशी लागले. तेय धाकटे इगर्ज आनी थंय तशेंच कित्याक म्हळ्यार एक बरी एक आल्तार, बरी एक म्हळ्यार एक नीटनेस बरो आसलें. सो ते एक इगर्ज म्हाका पळोवन मस्त खुशी लागले. सो या त्या इगर्जीक कशें आसा म्हूण सांगून तुमकांय दाखयता हांव. सो या आमी इगर्जीक. ह्या इगर्जीक भितर आयिल्ल्या घोडले आल्तार मस्त एक बरें मस्त खुशी जाल्या म्हाका. सो पळया तुमी वयरी तशेंच पुरा एक आर्ट कर्ण म्हण बरें कर्ण हाळे वयले तुमकां पळयत इतलो बरो सोबीत आल्तार सोबीत एक रितीन एक इगर्ज आसा. सो हाळे वयल्यान तुमकां पळयत हे आल्तार पळयतना एक सोबीत सिंपल कितलो सोबीत आसा पळया. सो इल्लें झूम करून तुमकां दाखोवंक प्रयत्न केला. सो म्हाका एक केदाळे कंप्लेंट आसता जेजूचे इमाज या खंयचेय इमाज पळयल्यार तांचो तोंड पुरा तितलो सोबीत आसना म्हूण सांगून. पूण हांगा मस्त बरें दिसलें म्हाका. सो बसूंक तशेंच मस्त म्हळ्यार चड म्हळ्यार रॉयल नासतना पोरणे इगर्ज मस्त बरी इगर्ज हाका मस्त हिस्ट्री पुरो आसा म्हणून म्हाका खबर मेळ्ळें. पूण हेणें म्हाका कोणाच्यानी ते एक हिस्ट्री इसारूंक प्रयत्न केलो जाल्यार म्हाका मेळोंक ना. सो मुखल्या दिसांनी हाच्या एक हिस्ट्रीच्या विशयान हांव घालतां कोण जाल्यार म्हाका एक करेक्ट एक माहीत दिल्यार. सो ह्या इगर्जीचे मस्त व्हडले एक काय म्हणटात हिस्ट्री आसा खंय म्हळ्यार टिपू सुलतान आयिल्लो तशें पुरो एक थोडे जाणां सांगतना हांव आयकलो. सो पळयत तुमी म्हाका भारी एक खुशी जालें म्हळ्यार एक इगर्ज पळयतना. सो आनी एक म्हाका एक हांगा एक शॉकिंग म्हणून बगलें एक खालें म्हणून गुर्तना हे विशय खालेंगी म्हणून सांगून. सो तुमकां दाखयता हांव या. सो हेणें पुरो पळया हांव इल्ल्या वेळान तुमकां तें दाखयता कालें म्हणून सांगून. सो हांगा म्हाका म्हळ्यार काले गो की आर्टिस्ट आसा पळय कोण चित्रां सोडयल्यात पळय ताका एक आमी एक एप्रिशिएशन करीत. कित्याक म्हळ्यार फुल्ल इगर्जेंत तेणें कितलें एक सोबीत एक चित्रां केलां पळय जेजूचे जावं दी खंयचेय सांचे सगळो इगर्जेंत तेणें बारी बरें करून एक चित्रां पुरो चडयलां पेंटिंगार. सो तो एक मनीस हॅट्स ऑफ ताका मस्त म्हळ्यार मस्त हें केलां ताणें एफर्ट घाला. सो हे कोयराचे मंडळ म्हळ्यार सिंपल मस्त सिंपल जावन क्यूट आसा. सो आतां पळया हांगा म्हाका एक दोन पोंड गी खाले म्हणून कळोना म्हाका. एक विशयान कोणा जाल्यार गोत आसल्यार दयकर कमेंट करा. इगर्जी भितर इणें एक सायडीर इणें एक आसा हे म्हळ्यार एक पोंड गी हांगा म्हळ्यार सरल्यांचे हांगात म्हळ्यार कूड हांगा पुरला गी खाले म्हणून गुतना. सो कोण जाल्यार गुत जाल्यार म्हाका दयकर कमेंट करा जायत गी. सो आनी इगर्जत पळया तुमी हांव पळयलो मस्त खुशी जाल्या म्हाका. टायम आसल्यार आग्रार फिरगजीक एक फावटी भेट दिया. कित्याक म्हळ्यार भारी एक संतोश भोगता तुमकां ह्या इगर्जीक आयल्यार एक मात 100% हांव तुमकां सांगता. सो पळया पयसतान पळोवंक बरें खुशी दिसता. मस्त सिंपल आसा सिंपल जाल्यार मस्त हें आसा. सो आतां न्ही बैल्या कुशींत हांव कशें दिसता पळया या. सो ते पात्रांवाचें घर हांगा हे पळय बैल्या कुशींत हांव अशें दिसता. हे म्हाका डावट मुखलें एडिशन केल्लें जावंक पुरो बट पळयत फुल्ल भारी बरें एक दिसता. सो उजवे कुशीन दिसचे ते हॉल तेच्या सायडीर हॉल आसा. सो मस्त बरें आसा. तुमकां टायम आसलो दयकरून येया म्हणून परत्यान एक फावटी सांगता तुमकां हांव. एक फावटी येवन हांगा पळया.
सो मुकल्यानी तशेंच मस्त बरें जागो पुरो आसा. सो पळया मस्त एक म्हाका भारी खुशी जाली. थोड्या म्हळ्यार खुशी जाली इगर्जींनी, थोड्या इगर्जींनी ही एक इगर्ज म्हूण सांगेत.